आतां मिल्टनान आमकां पयलीं सांगलें कितें जागा थोड्या भितर रूण करतलो म्हणून. आतां पळय तेणी कितले रूण केल्ले तें आमकां पसंद ना. पयलीं सांगलें तशेंच तेणी करूंक जाय आनी ताका काणक्याचें कांय लागना. तेणी सगळे आपले पयलांचे पळय खंय लोकांची जागा सोडल्या, शॉपां बी खंय सोडून काम केलां. तशेंच आमची हांगा शॉपां बी आहा ना, म्हाजी आहा थंयसर. आतां म्हणटा आमकां थंयसरली शॉपां मातशी फाटीं घेया आनी आमकां म्हणटा जें नर्सरी आहा ती नर्सरी वाल्याकूय फाटीं घे म्हणटा. तेन्ना हांव म्हणटा की तुका जागा दिता, पूण इतली रूण न्हू, आमचें शेत पाट करून न्हू. आमकां जाय ती तुमकां जाय तितली आमी दितले, पूण तितली न्हू. तितली तूं सांगता तितली न्हू. 4 मिटर तो घेता, हळी मारता आनी कितें करता हें करूंक नाका तेणी. हय सांग सांगले हे पुलीस कितें सांगता स्टे ऑर्डर हाड. ते आतां कोत्ता आसतना आमी स्टे ऑर्डर भायले पुलीस कित्याक मोदे दांडे घेवन आमकां मारपाक. हांवें म्हटलें तूं तर म्हाका मारी दांडे घेवन पुलीस हांव तांकां मारतली म्हणून. बट हे कितें कोत्ता मायकल म्हाका लायक ना. आमी खूब फ्रेंडली आहली तेजीशी. बट आतां हांवें ताका सांगलें हांव फ्रेंडली ना म्हणून. कित्याक तुमी बरे भाशेन तो रिस्पॉन्स तूं दिनाय जाल्यार हांव म्हटलें बरे भाशेन हें करिना सॉल्व प्रॉब्लेम. तें आमचें. थँक्यू. ऑब्जेक्शन सांगूंक ना अजून पासून, ऑब्जेक्शन दिलेलेच ना कळ्ळें. तरी आसतना बरे प्रेमान तुमकां आमकां हे भणी सांगलें तुमी डेव्हलपमेंट करा म्हणून. पूण कायदेशीर तुमी प्रक्रिया केलेलीच ना म्हणून आमी आज प्रेस एड्रेस केलेलो आसा. कारण जी भाशा जी गव्हर्मेंटाची आसा, मायकल लोबोची भाशा जी काल जी उलयलेली आसा हांवें आयकूंक ना, ते प्रमाणे ही भयण आमची फ्लासिया जी आसा ही तुमकां सांगतली हे गोश्टी बद्दल. पूण आमी बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेच्या वतीन जे शेतकार भावाची जमीन जी आज म्हापशा शहराक गेल्लेली आसा ती कदंबा बस स्टँडाचे जो जागो 22,500 स्क्वेअर मीटर गेल्लेली आसा ताका आज पासून सरकारान कांयच करून दिलेले ना की तुमकां आमी बस स्टँडाचेर तुमकां शॉपां दिता म्हणून. पूण आयज काणक्या सारक्या जितले विलेजांतले आमच्या भावांक भयणांक जर तुमी म्हापसा बस स्टँडार दिता जाल्यार म्हापशाच्या आमच्या भावाची जमीन गेल्लेली आसा तेंच्या तुमी आज पासून करून दिना. हो मोठो प्रश्न पडटा. आयज तो बस स्टँड जो बांदलेलो आसा आयज म्हणजे सावंतवाडीचो बस स्टँड कसो आसा त्या प्रमाणे हो बस स्टँड जो बांदलेलो आसा तेजेर शॉपाचें कांयच प्रोविजन केलेलें ना. बस स्टँडाची शॉपां बांदतली ही केन्ना म्हाका खबर ना. पूण हो बस स्टँडाक लागून जागो घेतलेलो आसा काय शॉपिंग कॉम्प्लेक्साक जागो घेतलेलो आसा. जर सरकार जर शॉपिंग कॉम्प्लेक्साक जर शेतकारांचो जागो जर घेता, एक्चुअली एग्रीकल्चर लँड जी आसा न्हू एक्चुअली कन्वर्ट जायना. हे भायले हितूनसून आयज कितें करतात, गव्हर्मेंटाक जाय म्हूण सांगतात आनी पीपीपीच्या अंडर आयज फटोवपाचो प्रयत्न करता आनी हे पीपीपीच्या अंडरूच जातले. तेन्ना जो भाग जो शेतकारां म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघ आयज डिमांड करता की जे भावांची शेतां गेलेली आसा तांकां तुमी ताबडतोब म्हापसा बस स्टँडाचेर जे आयज ऑनरेबल हायकोर्टान जे डिसिजन दिलेले आसा न्हू त्या प्रमाणे म्हापसा आनी काणकेचे हांकां प्रोविजन करून दिवपाचे आनी हे काम जे आसा इलिगल आहा ते ताबडतोब स्टॉप करपाचें म्हणून मागता. जो पर्यंत तांकां नोटिफिकेशन वचना तो पर्यंत अवॉर्ड मेळना तो पर्यंत सरकारा कडेन मागता, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मागता आनी गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन मागता हे बंद करपाचें. तेंचे कडेन उलयतली आमची फ्लासिया प्लीज. थँक्यू. हांव एक शेतकरी आनी वेला बोडगेश्वराचो हांव एक कमिटीन हांव एक मेंबर आसा. हांव आतां एक पेशंट म्हणजे मायकलाक विचारूंक सोदता. मायकल, आयज तूं कोण? तुका त्या मिनिस्टरीन कसले पद गावला? तूं कचरा मिनिस्टर म्हणजे तूं कचरो उखल. तूं आमचे शेताचे जमीन माती पुरो तुका हाडूंक ना. तुका फक्त लोकांनी हाडला तर हितून कालांगूट न्हू. तूं कालांगूट येयल्या तुजी पळय. तूं काणक्याचो येताय. काणक्यान तुजें कितें काम आसा? काणक्यान तूं कितें डेव्हलपमेंट करताय? तूं जेन्ना तुजे नाग्यासून ते कांदोळे पर्यंत फक्त हे काम केलाय तूं? रस्ते करून केलाय तूं? ना, फक्त काणक्याचो म्हापसात तुका रस्ते जाय. म्हणजे तूं हे कितें करूं सोदताय आनी तूं कितें आमकां सांगूंक सोदताय आमकां कळना. आनी आतां थोड्यान तूं हांगा आमच्या इलेक्शनाकूच शेवलेन रावंक सोदताय मरे आनी आमचेच तूं पाड घालताय. तेन्ना मायकल लोबो तुका एकूच सांगता, तुजो तूं कचरो उखप. तूं आमच्या काणक्या वेल्ल्यान तूं मात्र मेहतात जावं नाका रोडा खातीर. आमकां डेव्हलपमेंट जाय, आमकां आमी जाय आमी करतले. पूण ताका डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जो आसा PWचो मिनिस्टर तेणी येवन आमकां सांगूंक जाय. आनी मेन म्हणजे एकूच तुमी जे आमी सरकाराक जागो दिता ते सरकारान आमच्या शेतभावांक आमकां तेंचे जे कितें दिवंक जाय मोफुतला तो पयलो दियात. ते पयले आमचे गरिबांचे पयले पळय की आयज आमी तेचेर त्या शेताचेर आमची फॅमिली आमी पोसतात आनी तूं येताय आनी आमचे फॅमिलीचेर तूं पोटापाय दवरता. म्हणजे तूं कोण? तूं गुंडागिरीची दादागिरीची भाशा करताय तूं. ते आमकां बी तुमच्या शेतकाराकूय करूंक शकता आमी तुजे दादागिरी भाशा.
पूण तूं असो पुलिसांक घेवन वचा, तुका जर येवपाचें आहा तूं डायरेक्ट यो मरे आमचे कडेन आनी आमचे कडेन उलय. शेतकार भाव तुका मारचे ना, तर तूं तर अशें जर कशें आमी तुका तूं तर पुलिसांक अशें जाल्यार आमी आनी कोण धाडटले. पण आमी ते कागाळ घालूंक ना ती, हे तुका मायकलाक सांगता हांव. कित्याक मायकलो खूब जाला. तूं जेन्ना तेवढे नागयले न्हू ते ओके, पूण काणक्या वेल्यान तुका लागून गावचें ना. ते काणक्या वेल्यान आमी अशे शेतकारी जे आसात ते खरे कश्टाळू मनीस आहात. तुज्या भशेन न्हू, तूं जो कहल्या तो तुका खबर ना. तूं शेतकरी न्हू आनी तूं पयलो कोण आसलो तो तूं विसरलाय. आतां तुका लोकांनी जनतेचे आशिर्वादान तुका तो व्हडलो केला म्हणून तूं जनतेकूच त्रास जाता हें म्हणटा हांव. आनी दुसरें म्हणजे मेन म्हणजे सांगता हांव आमच्या वासुदेव कोरगांवकर आनी अनिता कोरगांवकर सरपंच आहात. आगो पळय अनिता कोरगांव सरपंच, तुजें जे हे तुजें 2-3 म्हयन्याचे तूं गोंयचेर काडलाय तेतून आमच्या वेला काणक्यान खूपच इनलिगल कामां चालू केलाय. तुका कितें तो फायदो आहा गो? तूं कितें करप्शन करूंक सोदताय आनी आमच्या वेला काणक्या जमीन तुवें नांवार तूं उरताय हें म्हाका कळना. तूं सरपंच आहाय, तुका आमच्या वेला काणक्या पंचायत निवडून हाडला हें पब्लिकेचें काम करपाक, न्हू हें मिनिस्टराचें काम करपाक. तूं मिनिस्टर म्हणल्यार कितें गो? तुका मायकेलान सरपंच केलो म्हणून तूं आमच्या वेला काणक्या सारकें पांय घालता म्हणून उरता कितें गो? हांव तुका एकूच विचारता अनिता कोरगांवकर पळय काणक्या रावता म्हजें शेत म्हापसा टू हें आहा काणका ते लायनीन आनी तेजेर कोपेल आहा थंय. तर म्हाजें रिक्वेस्ट कितें, आमकां तुमी वतात ते जागे न्हू, आमकां पयले बाट घेता आसतना ते लॉ आहा, पयले पयशे दी मागीर बाट व्हर. मागीर ते आतां हे पळयता तशी शेत म्हणजे आमकां वालोर कहो ना ह्या शेताक. आतां आमी कितें म्हणटात, पयले पयशे दियात आमकां मागीर करात तुमी कायदे सगळ्यांक लागता, शेतकाराकूच आमकांच लागना, शेतकाराकूच लागता. कित्याक आमी सगळे बरोवन धाकटुले तर बसत जाल्यार बरोवन आमी दितात. आमी लास्ट टायम मायकलाक सांगलेलें ते उदी गटराचें तुवें सोडलाय काणका मटन शॉपाची. ते म्हटलें तूं कित्याक हांगा सोडलाय, डायवर्ट कर आनी हूंय. तो म्हणलो ना, म्हणलो हे सायडीक तूं आपूण भोगतलो म्हणून. आनी ते सायडीक म्हणजे एक गटर तेणें बंद केला आनी एक गटर आमचेच सायडीन सोडला. आनी लास्ट टायम म्हाका सगळे घाय जालेले. आनी तरी राग धरूंक ना तेंचो. आनी म्हटल्यार बरे भाशेन मायकल कोण ते सारकें म्हणून. तेणें कितें केलें आतां हांवें दिलें पळय मायकल लास्ट टायम घाय जाली ह्या फावटी आमी सीक पडटली आनी पळय आमकां म्हटलें शेत करूंक मेळना, आमकां लॉस सगले. लास्ट टायम सारकेंच लॉस, 5 साक आमी हाडलेले घरा. आनी वर्साचीं वर्सां आमकां इतकें भात जातालें की काय आतां आमकां एक हें जायना, कांयच जायना. तर हे फावटी म्हटल्यार हांव वचिना शेत कित्याक तुमकां लागून. ते सगळे उदीक ते काणक्या आख्खें ते सायडीक बंद उदीक हांगासर मटन शॉपाचेर ते सगळे डायवर्ट आमचे हितून येता. तर तेणें कितें केलें, रोखडें JCB हाडलो आनी रोखडें तेणें हें केलें, वावरी मारली, इनकम्प्लीट वावरी. आनी मागीर तेणें कितें केलें, रस्तो केलो. रस्ते फातर घालून तेणें हें केलें. आनी आमी म्हटलें बरें कोत्ता जाल्यार करूं दी म्हटलें, कित्याक आमकांय मातशें बरें जातलें. बट हें तेणें एडवांटेज करून तेणें वॉल केली म्हणटच आमकां सारकें बेजारसार जालें. हांवें मनोजाक फोन मारलो. मनोज म्हणलें सरपंच एक्चुली आमची हांव नको दिवचें ना, बट मनोज सगळें हँडल करता. हांवें म्हणलें हें कितें काय म्हटलें. तो म्हणा लागलो आपूण नको म्हणा लागलो. आपूण नको, तूं सरपंच मरे, तूं काय नको म्हटलें. तो म्हणा लागलो आपूण काय नको, आपूण वचून पळयता म्हणा. तो गेलो पयलो कांयच सांगूंक ना म्हाका. दुसरे दिसा हांवें गेली आनी सांगलें बरें हें करतात तुमी काम करून म्हाज्या शेतांनी आतां स्टॉप करतली म्हणून हांवें शॉपार स्टॉप थंय वचून स्टॉप केलें काम मागीर पळयना. म्हणून आमी मागता डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी आयज कंप्लेंट केलेली आसा. हितून तुमकां इनवोटाची कॉपी दाखयता. डेप्युटी कलेक्टराचो रोल कितें आसा की एवॉर्ड कॉपी ही पयली एवॉर्ड पयशे दिवपाचे, नोटिफिकेशन धाडपाचें, मागीर हें काम करपाचें. आमी डेप्युटी कलेक्टराक सांगता, रिक्वेस्ट करता. एक्चुअली रिक्वेस्ट करपाची म्हणपाची गरजूच ना. डेप्युटी कलेक्टराचो रोल कितें आसता, टू कलेक्ट द रेव्हेन्यू फ्रॉम द फार्मर्स आनी ते पयशे सरकाराक दिवचे पडटा. डेप्युटी कलेक्टराचो रोलूच हांगा दिसना. डेप्युटी कलेक्टराचें काम कितें आसा आनी कलेक्टराचें काम कितें आसा हांगा, फक्त लोकांचे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आहा ते मोडपाचें. आनी इल्लिगली जेन्ना तुमी एन्क्रोच जागो जेन्ना करता, इल्लिगली म्हणचे पडटा. कित्याक लागून गोव्हर्मेंटाक अशें म्हणचें पडटा, कारण कित्याक लागून तेंच्यांनी कायदेशीर प्रक्रिया करीत आसतना
आयज आमचे शेतकार भावांचो जागो एक्वायर केलेलो, एक्वायर करूंक ना आनी बळजबरी आतां फुडल्या म्हयन्यात 19 की 18 ऑक्टोबर पर्यंत ते म्हणटा कितें आमकां हे काम कंप्लीट करपाक जाय म्हणून काही आमचो क्लाउड ऑलवेज सर केल्लो कोर्टान सांगलेले की थंयसर जे गाडे जे आसात काणका बायपास काणका रोडाक जे गाडे जे आसा पर्रा रोडाक तांकां तुमी पुनर्वसन करपाचें म्हणून अजबाची गोष्ट ऑनरेबल हायकोर्ट एक डिसिजन दिता की जे गाडे जे कोणाचे हे असले इलिगल असले म्हणजे पंचायतीन लायसन दिल्या उपरांत ते टीसीबीचे अप्रुवल नसले खंयचे पंचायतीचे लायसन नसले पंचायत मेंबर जे ठरयतात त्या प्रमाणे तुम्ही गाडे थंय उबे करतात आणि तांकां ते हायकोर्टान वयतात ऑनरेबल हायकोर्टान डिसिजन दितात तांकां की तांकां गाडे जे कोणी बांदलेले आसा तांचो जागो जो कोणाचो वयता तांकां म्हापसा कदंबा बस स्टँडाचेर तांकां प्रोविजन केलेलें आसा अशें एका लोकल पेपराचेर येयलेलें आसा की 13 गाड्यांचे म्हापसा येथील कदंबा बस स्थानकावर पुनर्वसन म्हणून आणि म्हापसा शहराचे आमची काणका बायपास रोडाक जागे गेलेले आसा म्हापसा सर्कलाकडून पणजी रोडाक आमचे जागे गेलेले आसा तांकां एक गाडो घालपाक सरकार परमिशन दिना म्युनिसिपालिटी परमिशन दिना आणि आता काणका बायपास रोड तांकां गाडे तांकां जागो तांकां बस स्टँडाचेर कितें दिलां म्हणून आमचें ऑब्जेक्शन कांयच ना दिवपाकूच जाय शेतकऱ्यांक जागो हायकोर्टाचें हांव अभिनंदन करता तांकां दिला म्हणून आमच्या म्हापसा शहरांतले जे जे कोणाचे जागे गेलेले आसा शेतकऱ्यांक लागून शेतकऱ्यांचे तांकां आयज खरोखरच चान्स पडलेलो आसा ह्या डिसिजनासून हायकोर्टाचें आमी अभिनंदन करता आणि शेतकार भावांचे जे जागे जे गव्हर्नमेंटान एक्वायर करिनासतना आयज दादागिरीची भाशा जी आज कोण उलयता ती दादागिरीची भाशा आमची शेतकार बोडगेश्वर शेतकरी संघ कशीच खबर नमस्कार श्री बोडगेश्वर शेतकरी संघ म्हापसाच्या वतीन सगळ्या पत्रकार भावांचे आणि भगिनींचे आम्ही मनापासून स्वागत करता आयज आम्ही म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघ आयजूच सांगता आम्ही गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा शेतकऱ्याच्या वतीन डेव्हलपमेंटाक म्हणटा तो ओपोज म्हणटा तो कांयच ना आयज कळोन चुकला म्हापसा शहरात शेतकार भावांनी आमच्या जमिनी दिल्या हे कळोन चुकला म्हणपाचे शब्द कित्याक लागून म्हटले सरकाराक कळोन चुकोवंक जाय म्हापसा शहराचे आमचे शेतकऱ्यांनी आयज जमीन म्हापसा काणका बायपास रोडाक दिलेलो आसा पणजेच्यान म्हापशेच्यान पणजे रोडाक वता ताका दिलेलो आसा आणि आता गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या अंडर म्हापशेच्यान पर्रा रोड जो गेलेलो आसा ते सर्कल जंक्शन पासून आयज ब्युटिफिकेशन काम चालू आसा हेतूनसून आमची शेतकारी प्लासियन आमची भयण प्लासियन आनी सोजा दाव्या सायडीक बसलेली आसा तिने खूब कळकळेची विनंती केली कलांगूटच्या MLAक आणि सांगले आमकां आयज कसलीच नोटीस येवंक ना तुम्ही शेतकार भावांची जेन्ना जमीन जेन्ना एक्वायर करता तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरांसून एक नोटीस वयता अंडर सेक्शन 4A सेक्शन 5 लागता 6 लागता 7 लागता त्या प्रमाणे ऑब्जेक्शन सजेशन घेवचें आसता आयज खंयचीच नोटीस येवंक ना की अमको जागो शेतकार भावांचो घेता म्हणून हेच्या पयलीं आमकां नोटीस येयल्ली म्हापशेच्यान पणजी असो वयता ताका आनी काणका बायपास तो आसका अंजुना वयता सांगलेलो मनोहर पर्रीकरान आनी फटींग उडोवन गेलो आनी शेतकार भावांची जमीन 1 रुपया शेतकाराक सुद्दां आज पासून मेळलो ना तरी आसतना आमी उबी रावले आयज म्हत्वाचे मुद्द्याचेर थंयसर आमकां सेक्शन लावन डेप्युटी कलेक्टरान नोटीस धाडलेली आनी त्या प्रमाणे ती कोर्टान मॅटर चालू आनी ते कोर्टान पयशे घातल्या म्हणून आज पासून तशेंच पेंडींग आसा आयज फ्रेश गोश्ट म्हणजे म्हापशेच्यान पर्रा रोड गेलेलो आसा न्हू त्या रोडाक आयज नोटीस येनासतना खंयचीच एवॉर्ड कॉपी कोणाकूच पयशे मेळोंक ना म्हणल्यार आमची भयण आनी भावांनी सरकाराक सांगपाचो प्रयत्न केलो आमचो कलांगूटचो MLA ऑनरेबल मिनिस्टर मायकल बाब लोबो ताका सांगपाचो प्रयत्न केलो पूण एक गोश्ट म्हत्वाचो भाग येता की गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आसा हेंच्यांनी गव्हर्नमेंटा कडसून पयशे घेतले आनी तेंच्या अंडर हे ब्युटिफिकेशन काम चालू आसा जेन्ना गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट